फर्स्ट ऑल गोवा डान्स कॉम्पिटिशन सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आता थोड्याच वेळान सुरवात जातली आणि ह्या कॉम्पिटिशनाचे फर्स्ट प्राइज जावन आसा 10,023 रुपया, सेकंड प्राइज जावन आसा 7,022 आणि तिसरे प्राइज जावन आसा 5,021 रुपया आणि त्या शिवाय आणि 3 कन्सोलेशन प्राइजेस आसतली 1, 2, 3 कन्सोलेशन प्राइज आसतली 2,000 रुपया प्रमाणे आसतली. तरी आता थोड्याच वेळान ह्या कार्यक्रमात आम्ही सुरुवात करता. एज इतली एज ह्या रोमटा काळाचे डान्स कॉम्पिटिशनाचे जे एज आसा ती अबाव 14 आसा, 14 वर्साचे वयर कोणी हांगा पार्टिसिपेट जावपाक जाताले आणि आमी ऑलरेडी ऑडिशन बी सगळे नोटीस केले आसा आणि ताजो ड्रॉ बी आतां जाल्लो आसा आणि आमी चड वेळ करपाना आतां रोखडोच आमचो हांगा जो सन्मान अतिथी आसा तांचो सन्मान करतले आणि रोखडोच ह्या कार्यक्रमात आमी सुरवात करतले. आमचे आवेडकार समाजाचो हांव एक बरो एक वांगडी आनी ह्या वर्सा कमिटीचेर आमी आशिल्ले. सांगपाक खूब खोस भोगता की 8 वर्सां उपरांत आमी परत एकदा स्पर्धेक भायर सरले. गेली कितलीशींच वर्सां आवेडकार समाजान कितलीशींच नामनां जोडली, गोंयभर आमी जैतिवंत जाले आनी म्हाका दिसता ह्या एक रोमटा मेळान एक खास अशी गजाल आसा की कसलेच वयाचें बंधन ना आसता, कसलेच पक्षपात ना जाता. आमी ह्या स्पर्धेक वचपाक एकवटान भायर सरले. कितलीशींच वर्सां जाली आमी ह्या स्पर्धेक भायर सरताले, मदींच गॅप पडलो आनी परत एकदा 8 वर्सां उपरांत आमचे जे सगळे ल्हान मोठे गडे आसा सगळ्यांनी सहमतीन एकवटान आमी डिसायड केलें की आमी ह्या वर्सा भायर सरूया आनी एक मोठो असो टुर्नामेंट म्हणजे सांगपाक खूब खोस भोगता की जवळपास एक 250 ते 300 गडे आमच्या टुर्नामेंटान सहभागी जाताले. हे फक्त तुमकां नाचतना रस्त्यार दिसतले, बट हेच्या फाटल्यान कितलेशेच असंख्य अशे आमचे वांगडी आनी आमचे बरे मागपी आशिल्ले जेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो. ह्या वर्सा आमी जवळपास 17 कडेन आमी पार्टिसिपेट जाले आनी ह्या स्पर्धेनी पार्टिसिपेट जातना आमी 4 फर्स्ट प्लेसीस मारल्यो आनी हेच्या भायर कितलीशीं सेकंड प्लेसीस आनी थर्ड प्लेसीसूय बी आमी ह्या वर्सा जिखल्या, जैतिवंत जाल्या. हे सगळो श्रेय जो आसा हो आमचो सगळो श्रेय आमच्या सगळ्या माणकुले जे आमचे भुरगे जे आसा सगळे गडे जे आसा तांकां चड दिता. बिकॉज भायर सरप आनी वचप आतां जशें बाईन सांगलें आमी सकाळचे 4-5 हांगा पावताले, परत नेक्स्ट डे उठून त्याच उमेदीन त्याच नेटान आमी भायर सरताले आनी स्पर्धेक वयताले. एक दीस प्राइज मेळटा, प्राइज मेळना, वयर सगळें कितें तरी जातालें, बट बऱ्या उमेदीन नेटान आमी भायर सरले आनी ह्या वर्सा परत एकदा 8 वर्सां उपरांत आवेडकार समाजान परत एकदा गोंयान आपली छाप सोडली. ही सुरवात जाल्ली आसा, परत आमी फुडल्या वर्सा आनी मोठ्या उमेदीन येतले आनी कितल्योश्योच गोश्टी आमी सगळ्या गोंयच्या मुखार दवरतले ज्यो आजून मेरेन पारंपारीक रोमटा मेळान ज्यो जावपाक जाय ह्यो सगळ्यो आमी पारंपारीकता लोकांच्या मुखार हाडटले आनी अशेंच आमच्या गांवचें नांव आमी मुखार हाडटले.